आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं मोनाली प्रभू तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता। मुखेल खबरो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या येजमानके खाला आज केंद्रीय मंत्रिमंडळाची बसका जातली। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी काल बिहारांतल्या बेगुसराय सावन देशभरांत 1.48 लाख कोटी रुपयां परस चड मोलाचे तेल आनी वायू क्षेत्रांतले जायते प्रकल्प सुरू केले। राष्ट्रीय लोकदल आरएलडी काल भाजप फुडारपणा खालच्या नॅशनल डेमोक्रेटिक अलायन्स एनडीए हातून औपचारीकपणान सामील जालो। भारतीय जनता पक्षान काल लोकसभा वेंचणुके खातीर 16 राज्यां 2 केंद्रशासीत प्रदेशां खातीर 195 उमेदवारांची पयली वळेरी जाहीर केल्या। बायलांच्या प्रीमियर लीग क्रिकेटान काल बेंगळुरूंत जाल्ल्या खेळांत मुंबय इंडियन्सान रॉयल चॅलेंजर्स बेंगळुरूक 7 विकेटींनी हारयलो। आज गुजरात टायटन्स आनी दिल्ली कॅपिटल्सांचे मदीं खेळ जातलो। आतां पुराय खबरो। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या येजमानके खाला आज केंद्रीय मंत्रिमंडळाची बसका जातली। अंदू एप्रिल-मे म्हयन्यांत लोकसभा वेंचणूक जावपाची शक्यताय आशिल्ल्यान तांच्या सरकाराच्या दुसऱ्या कार्यकाळांत ही अशी निमाणी बसका जावपाची शक्यताय आसा। अधिकृत म्हायती प्रमाण राष्ट्रीय राजधानीत सुषमा स्वराज भवनांत ही बसका जातली। भाजपच्या फुडारपणा खाला सत्ताधारी नॅशनल डेमोक्रेटिक अलायन्सान केंद्रांतली सत्ता तिसरे खेप तिगोवन दवरपाचो विश्वास उक्तायला म्हूण हे बसकेक म्हत्व आसा। 1-2 सप्तकां उपरांत वेंचणूक आयोग वेंचणूक वेळापत्रक जाहीर करपाची शक्यताय आसा। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी काल बिहारांतल्या बेगुसराय हांगाच्या बरौनी सावन देशभरांत 1.48 लाख कोटी रुपयां परस चड मोलाचे तेल आनी वायू क्षेत्रांतले जायते प्रकल्प सुरू केले। हे पेट्रोलियम आनी वायू संबंधीत प्रकल्प बिहार, हरियाणा, आंध्र प्रदेश, महाराष्ट्र, पंजाब, कर्नाटका ह्या सारख्या वेगवेगळ्या राज्यांनी पातळ्ळ्यात। तशेंच बिहारा खातीर 35,000 कोटी रुपयां परस चड मोलाच्या वेगवेगळ्या उदरगत प्रकल्पांचे उक्तावण लोकार्पण केले आनी बुनयाद घाली। सरकाराच्यो येवजण्यो तुष्टीकरणा खातीर नासून खऱ्या सामाजीक न्याया खातीर आसा अशें बेगुसरायांत उलाव विमानतळ मैदानाचेर जाल्ले भौशीक बसकेंत उलयतना प्रधानमंत्र्यांनी सांगलें। प्रधानमंत्र्यांनी औरंगाबादांत दक्षिण आनी उत्तर बिहाराक जोडपी गंगा न्हंयचेर 6 लेन पुलाची बुनयाद घाली। तांणी 18,000 कोटी रुपयां परस चड मोलाच्या राष्ट्रीय महामार्ग प्रकल्पांचे उक्तावण केले। हेर प्रकल्पांत 3 रेल्वे प्रकल्प, नमामी गंगे कार्यावळी खाला 12 प्रकल्प आनी पाटणान युनिटी मॉल हांचो आस्पाव जाता। रतनुआ हांगा जाल्ले भौशीक बसकेंत तांणी उलोवप केलें। विकास हो भाजपचो ब्रँड मार्क आशिल्ल्याचो पुनरुच्चार प्रधानमंत्र्यांनी केलो। भाजपच्या वरिश्ठ फुडाऱ्यांनी बिहाराचे मुखेलमंत्री नितीश कुमार हांकां एनडीएन येवकार दिलो। हाचे आदीं अस्तंत बंगालान प्रधानमंत्र्यांनी नाडिया जिल्ल्यांतल्या कृष्णनगरांत 15,000 कोटी रुपयांचे जायते उदरगत प्रकल्प सुरू केले। अस्तंत बंगालाच्या अर्थीक वाडीक गती दिवपाक आनी रोजगाराच्यो संदी निर्माण करपाक केंद्र सरकार वावुरता अशें मोदी हांणी ह्या वेळार सांगलें। राष्ट्रीय लोकदल आरएलडी काल भाजप फुडारपणा खालच्या नॅशनल डेमोक्रेटिक अलायन्स एनडीएंत औपचारीकपणान सामील जालो। नवी दिल्लींत केंद्रीय घर मंत्री अमित शाह आनी भाजप अध्यक्ष जेपी नड्डा हांचे बरोबर जाल्ले बसके उपरांत आरएलडी मुखेली जयंत सिंग हांणी आपलो पक्ष एनडीएन औपचारीकरित्या सामील जाल्ल्याची घोशणा केली। जयंत सिंग हांचे एनडीए कुटुंबान येवपाचे निर्णयाक आपूण येवकार दिता अशें नड्डा हांणी सोशल मिडिया पोस्टांत सांगलां। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या फुडारपणा खाला आरएलडी फुडारी विकसीत भारताच्या प्रवासांत आनी उत्तर प्रदेशाचे उदरगतींत म्हत्वाचें योगदान दितले अशें तांणी मुखार म्हळें। विकसीत भारताचो संकल्प पुराय करपाक आनी येता त्या लोकसभा वेंचणुकेंत 400 जाग्यांचो आंकडो हुंपपाक एनडीए तयार आसा अशें आरएलडी मुखेल्यांनी सोशल मिडियाचेर केल्ल्या पोस्टांत म्हळां। केंद्र, त्रिपुराचे राज्य सरकार आनी त्रिपुरा मोठा ह्या नांवान लोकप्रिय आशिल्ल्या स्वदेशी पुरोगामी प्रादेशीक आघाडी आनी हेर भागधारकां मदीं काल नवी दिल्लींत त्रिपक्षीय कबलात जाली। हे बसकेक केंद्रीय घर मंत्री अमित शाह, त्रिपुराचे मुखेलमंत्री माणिक सहा आनी त्रिपुरा मोठाचे सुप्रिमो प्रद्योत देववर्मा आनी हेर वरिश्ठ फुडारी हाजीर आशिल्ले। हे कबलाती प्रमाण मूळ रहिवाशांचे इतिहास, जमीन, राजकी हक्क, अर्थीक उदरगत, अस्मिताय, संस्कृताय आनी भास हांचे संबंदीत सगळे प्रश्न सौहार्दपूर्ण रितीन सुटावे जातले। परस्पर मान्य केल्ल्या मुद्द्यांचेर काम करपा खातीर आनी कालबद्ध पद्दतीन कार्यान्वीत करपा खातीर एक संयुक्त कार्यगट स्थापन करपाचेर सहमती जाली। त्रिपुरा खातीर हो इतिहासीक दीस अशें शाह हांणी ह्या वेळार उलयतना म्हळें। ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी वेल्यान आयकतात। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी वाराणसी सावन
रक्षा मंत्री राजनाथ सिंग लखनौ सावन, केंद्रीय घर मंत्री अमित शाह गांधीनगर सावन आणि केंद्रीय मंत्री स्मृती इराणी अमेठी लोकसभा मतदारसंघांतल्यान वेंचणूक लढयतली. भारतीय जनता पक्षान काल लोकसभा वेंचणुके खातीर 16 राज्यां आनी 2 केंद्रशासित प्रदेशां खातीर 195 उमेदवारांची पयली वळेरी जाहीर केल्या. भाजपच्या केंद्रीय वेंचणूक समितीन उत्तर प्रदेशांतल्या 51, अस्तंत बंगालांतल्या 20, मध्य प्रदेशांतल्या 24, गुजरात आनी राजस्थानांतल्या दरेकी 15, केरळांतल्या 12, तेलंगणांतल्या 9, आसामांतल्या 11, झारखंड आनी छत्तीसगडांतल्या दरेकी 11, दिल्लींतल्या 5, जम्मू काश्मीरांतल्या 2, उत्तराखंडांतल्या 3, अरुणाचल प्रदेशांतल्या 2 आनी गोंय, त्रिपुरा, अंदमान आनी निकोबार आनी दमन आनी दिवांतल्या दरेकी 1 सुवाते खातीर उमेदवारांची नांवां निश्चित केल्यात. नवी दिल्लींत पक्षाचे सरचिटणीस विनोद तावडे हांणी उमेदवारांची नांवां जाहीर केली. पक्षाचे सरचिटणीस विनोद तावडे हांणी पत्रकारां कडेन उलयतना सांगलें, हे वळेरेंत 28 बायलो, 47 तरणाटे, अनुसूचित जातीचे 27, अनुसूचित जमातीचे 18 आनी हेर मागास वर्गांतले 57 उमेदवार आसात. तशेंच 34 केंद्रीय मंत्र्यांची आनी राज्य मंत्र्यांची नांवां हे वळेरेंत आस्पावतात. केंद्रीय घर आनी सहकार मंत्री अमित शाह हांणी काल नवी दिल्लींत शारी सहकारी बँक संघटने खाला राष्ट्रीय शार सहकारी अर्थ आनी उदरगत महामंडळ NUCFDCची सुरवात केली. शारी सहकारी बँकिंग क्षेत्रांचे आधुनिकीकरण आनी घटमूट करप हो ह्या उपक्रमाचो हेत आसा, जाचो फायदो बँको आनी तांच्या गिरायकांक जातलो. ह्या वेळार उलयतना शाह हांणी सहकारी बँकांच्या सगळ्या भागधारकांक बँकिंग क्षेत्राच्या उदरगतीचेर आनी आधुनिकीकरणाचेर लक्ष केंद्रीत करपाचें आवाहन केलें. एक शार आमची शारी सहकारी बँक मोहिमेक लागून दरेका शारांत ही संस्था एक शार एक सहकारी बँक विकसीत करतली असो विश्वास तांणी ह्या वेळार उक्तायलो. मुखार वचपा खातीर भागधारकां मदीं सहकार्याची गरज आसा हाचेर मंत्र्यांनी भर दिलो. देशाची समावेशी अर्थीक उदरगत फक्त अर्बन सहकारी बँकां वरवीं शक्य आसा अशें शाह हांणी सांगलें. सरकारान इतिहासीक प्रेस आनी नियतकालिका नोंदणी कायदो 2023 आनी ताचे नेम अधिसूचीत केल्या. हो कायदो 1 मार्च 2024 सावन लागू जालो. नव्या कायद्यान देशांतल्या दिसाळीं आनी हेर नियतकालिकांची नोंदणी करप सोंपें करपा खातीर ऑनलायन पद्दती आसात. नवी प्रणाली सध्याच्या मॅन्युअल त्रासदायक प्रक्रियांची जागो घेता, जी प्रकाशकांक गरजे भायर अडचणी निर्माण करताली. आतां नियतकालिकांची नोंदणी, प्रेस आनी पत्रपत्रिकाची नोंदणी कायदो 2023 च्या तरतुदी प्रमाण जातली अशें माहिती आनी प्रसारण मंत्रालयान सांगलें. दिसाळीं आनी नियतकालिकांची नोंदणी प्रेस सेवा पोर्टला वरवीं ऑनलायन जाता. नेमाळ्याच्या मुद्रकां कडल्यान सुचोवणी, नेमाळ्यांची नोंदणी, प्रमाणपत्र मेळोवपा खातीर प्रकाशकान केल्लो अर्ज, नेमाळ्यांची मालकी हस्तांतरण, नेमाळ्याच्या प्रसारणाचें सत्यापन करपा खातीर डेस्क ऑडिटाची प्रक्रिया सयत सगळे अर्ज पोर्टला वरवीं ऑनलायन आसतले. बायलांच्या प्रीमियर लीग क्रिकेटान काल बेंगळुरून एम चिन्नस्वामी स्टेडियमांत जाल्ल्या खेळांत मुंबय इंडियन्सान रॉयल चॅलेंजर्स बेंगळुराक 7 विकेटींनी हारयलो. मुंबय इंडियन्सान 16व्या ओव्हरीन फक्त 3 विकेटी वगडावन 132 धांवड्यांचें लक्ष्य साध्य केलें. मुंबय इंडियन्सा खातीर अमेलिया केरान सगळ्यांत चड मॅच 40 धांवड्यो केल्यो आनी ताका प्लेयर ऑफ द मॅच घोशीत केलें. हे सर्तीन आज गुजरात टायटन्स आनी दिल्ली कॅपिटल्स हांचे मदीं खेळ जातलो. ही मॅच सांजवेळा 7:30 वरांचेर बेंगळुरूंत जातली. राष्ट्रपती भवनाचें अमृत उद्यान आतां सांजवेळा 6 मेरेन पर्यटकांक भेट दिवपा खातीर उरतलें. सोमार सोडल्यार सप्तकांतले 6 दीस सकाळीं 10 ते सांजवेळा 6 मेरेन पर्यटकांक जार्दिनाक भेट दिवंक मेळटा आनी निमाणो प्रवेश सांजवेळा 5 मेरेन आसतलो. निमाणे परतून एक फावट कांय मुखेल खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या येजमानके खाला आज केंद्रीय मंत्रिमंडळाची बसका जातली. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी काल बिहारांतल्या बेगुसराय सावन देशभरान 1.48 लाख कोटी रुपया परस चड मोलाचे तेल आनी वायू क्षेत्रांतले जायते प्रकल्प सुरू केले. राष्ट्रीय लोकदल RLD काल भाजप फुडारपणा खालच्या नॅशनल डेमोक्रेटिक अलायन्स NDA हातून औपचारीकपणान सामील जालो. भारतीय जनता पक्षान काल लोकसभा वेंचणुके खातीर 16 राज्यां 2 केंद्रशासीत प्रदेशां खातीर 195 उमेदवारांची पयली वळेरी जाहीर केल्या. बायलांच्या प्रीमियर लीग क्रिकेटान काल बेंगळुरूंत जाल्ल्या खेळांत मुंबय इंडियन्सान रॉयल चॅलेंजर्स बेंगळुरूक 7 विकेटींनी हारयलो. आज गुजरात टायटन्स आनी दिल्ली कॅपिटल्स हांचे मदीं खेळ जातलो. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो.